मोगाळ गोंयच्या भावांदो आनी भयणांदो, आमच्या गोंयांत खंयच्याय जाग्यार लढाई सुरू आहा जाल्यार हाचे कारण फक्त एक, मिस्टर विश्वजीत राणे, मिनिस्टर ऑफ टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. ताणें इतली कर्मां केल्या हे 5 वर्सां टेन्युअराचेर मंत्रिमंडळांत रावन. गोंय विकून काबार केला. कोणाक गोंयकारांक खबर नासली इतले गोंय ताणें विकला म्हूण. आतां थोडे थोडे कळोन येता आनी ताका लागून दर एक कणशाच्या गोंयच्या लोक आंदोलन करपाक सुरू केला. पळयात म्हज्या फाटल्यान कोण आसा ती. कोणाची शेमाय, कोणाची आजी, कोणाची आवय. 114 दीस जाले मिस्टर राणे, तुझे कान अजून उगडना. तुका दोळे आहा पूण दिसना. तुका तोंड आहा पूण तुका तोंडान उलोवंक जायना. कित्याक तुझे कर्मांनी तुका मोनो केला, कुड्डो केला आनी बेरो केला. हो लोधा प्रोजेक्ट म्हज्या मोगाळ भावांदो आनी भयणांदो हे जावन आसा मिनी दुबय. त्या लोकांचे इल्ले तरी पडला म्हणून 114 दीस हो लोक हांगा तळमळटा. ताज्या तोंडांतल्यान एक उत्तर भायर सरना जाल्यार असलो मंत्री आमकां गोंयचे मंत्रिमंडळांत नाका. होय की ना? कोणाकूच नाका. आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका. We want justice. We want justice. गोय कोणाचे? गोय कोणाचे? गोय कोणाचे? गोय कोणाचे? आमचं गाव आमकां जाय. आमचं गाव आमकां जाय. विश्वजीत आमकां नाका. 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 गुन्यांव एकूच, बाबा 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 बाबा. 70रीचो बाबा म्हणून ताका वयर काडलो आनी 70रीच्या बाबान आमकां हाडून हे रस्त्यार हाडले. कोणाक रस्त्यार हाडले? नारी शक्तीक, आमचे आवयक, आमच्या शेमायक. म्हाका दिसना ताका लोकांचे इल्ले तरी पडला म्हणून. 114 दीस हो लोक हांगा तळमळटा. ताज्या तोंडांतल्यान एक उत्तर भायर सरना जाल्यार असलो मंत्री आमकां गोंयचे मंत्रिमंडळांत नाका. होय की ना? कोणाकूच नाका. आमकां जाय विश्वजीत मुक्त गोंय सरकार. होय की ना? आमकां नाका विश्वजीत. नाका म्हणल्यार नाका. आनी हे आंदोलन जे हांगा सुरू जालां, सुरू जावन 114 दीस जाले. ते हांव सांगता, आंदोलन पणजे आझाद मैदानार वचपाक जाय आनी हांव प्रयत्न करतलों व्हरपाक. हांव एकटो प्रयत्न करतलों हे लोकांक घेवन आझाद मैदानार बसपाक. जे पर्यंत चीफ मिनिस्टर राणेक देंवयना मंत्रिमंडळांतलो त्या पुरांत हांव आझाद मैदानांतलो भायर सरचो ना. हो म्हजो तुका वॉर्निंग. अरे तुवें कितें केलां रे? 5 लाख वयर जमीन तुज्या फॅमिलीची, ती तुवें घुसपागोंदळ करून आपले कंपनीत घातली. कंपनीचो डायरेक्टर तूं आनी तुजी बायलोच. ती काडून लोदाक विकली. आनी लोदा आतां कितले लोक काडटा? 20,000 मायज.
हे गांवचो लोक कितलो हा 7,000 3 गुणा मायज लोक त्या तुझ्या प्रोजेक्टार रावतलो मागीर तुजो जातलो कारापूर सर्वान पंचायत ऑफ लोधा मागीर तुजो MLA जातलो कारापूर सर्वान MLA ऑफ लोधा घोडये चीफ मिनिस्टरूय जातलो आनी तूं खंय पावतलो तो म्हाका खबर ना तुका देव खंय पावयतलो तो तूं कित्याक देवाक सुद्दां भियेना अरे तूं लंडन आहलो म्हाका भिवन येता आनी देवाक मेळपाक वयता अरे हांकां मेळ रे पयलो हांकां मेळ हे हांगा वळवळटात नाका म्हूण सांगतात तो प्रोजेक्ट ह्या गांवांत काय बरो शांत गांव तुवें चांबोळ करून सोडल्यात सगल्यांक विकून अरे तुजो बंगलो हा कितले ते वीक पयले हे लोकांचे जे ते बाटान वचून आपले पोट भरताले तांकां तुवें रस्त्यार घाल्यात हे लोकांचे शिराप लागतले तुका म्हजे तर लागतलेच कित्याक 8-9 वर्सां काम तुजें हांवें अंडर केलां तेन्ना तुका उलोवपाक देखून मर्याद ना कितले फावटी तुज्यो ऑर्डर हांव आयकना म्हणून तुवें म्हाका मूर्ख म्हणलो आज तुका हांव ते परते दिता तूं मूर्खूच न्ही तूं व्हडल्यांतलो व्हडलो मूर्ख तूं कितें करता तें कांयच कळना तुका आनी हें घडटा कित्याक हे सरकारान तुज्या हातान चड पावर दिला आनी तो पावर तुज्या तकलेक मेंदीक मारला तो पावर हो लोक काडून घेतलो हांव तुका सांगता फुडल्या विकाक सावन हांव हे लोकांक घेवन आझाद मैदानाचेर बसतलो तुजे रेजिग्नेशन डिमांड करूं आनी जे पुऱ्यान तुका मंत्रिमंडळांतलो देंवयनात ते पुरांत हे आमचे एजिटेशन काबार जावचें ना आनी तूंच न्ही लोधाय हांगा वचपाक जाय आमकां लोधा नाका आमकां भुतानी नाका अरे भुतां हे सगळीं कित्याक आमकां आमी गोंयकार सुसेगाद आमच्या तकलेर भुतां कित्याक हे सगळे आमी शांतीकायेन रावताले तांचे मदीं हाडून तूं लोधाक सोडटा भुतानी सोडटा कितें जालां तुजें अरे पयशे घेवन वतलो खंय तुवें चिंतलां कितें गोंय व्हरून विकूंक गटार मेळचें ना गोंयकार सगळे आतां एक जाल्यात हांव मागतां आख्ख्या गोंयकारां कडेन हें जें आंदोलन ह्या सरावान कारापूरच्या गांव भोंवडांनी आपलें केलां तें आंदोलन तुमचें करात आख्खे गोंयचें करात जाल्यारूच आमी गोंय आनीक लोधाक गोंय साल्वार करूंक शकतले लोधाचेर फोंट मारूंक शकतले तुमी तर घरा बसत आनी हांकांच बाबड्यांक हांगा बसून दीस काडूंक लायत ते जिखतले देखून हांव तुमकां उलो मारतां दर एक गोंयकाराक आयकात म्हजो उलो इट्स अ क्लॅरियन कॉल टू वन एंड एवरी गोवन हू इज इन गोवा जॉइन देम सपोर्ट देम इफ दे विन टुडे it will not be their victory, it will be victory of Goa and Goans and the future generations to come. देखून परत एक फावट हांव तुमचे कडेन मागतां जेन्ना आमी पणजे वतात आंदोलन करपाक तूं येयात जायते जाण येयात सगळे जाण येयात आनी आमकां सपोर्ट करात हो लोधा प्रोजेक्ट हांगाचो हटोवपाक देव बरें करूं आमी कुट्टाळसा गोंयल्ले आसा त्या सपोर्टा खातीर 114 दीस जावन फोखणाचें हें न्हू तें आनी मनोज विश्वीत राणे आनी CM ती चिंतता तूं हेंच्या बद्दल तुमी दोगूय अत्याशे चिंतताय न्ही आमी बरे शाते अत्याशे आहा म्हणून अशें केन्नाच चिंतूं नाका आनी हेका कितें लोकांक तूं मुयो समजता जर ते मुयो तुमच्या नाकान घुसत न्हू तुमी वयतले मरे वयर सरकार आं हेका मुयो समजूं नाका आतां दीस येयल्या तुमचे हे मुयो तुमच्या नाकान घुसून तुमकां कितें जावपाक जातलें आनी देव तुमकां शिकयतलो इतले लोकांक भायर त्रास करूं नाका जाणटी बी आसा हांगा आनी जाणटी बायलां पळय तेणी काकूट हे तुजे आवय जाल्ली अशी बसले तूं बरें जाल्लें प्रमोद सावंत सांग रे म्हाका कितें चलयलो तो धन्य केन्ना तुमचें अशें बरें जावचें ना हे लोकांक श्राप तुमकां पडटले आनी
लोकांक सांगता असते नेक्स्ट टाइम बीजेपी पार्टी केन्ना निवडून हाडूं नाका तुम्ही हे बीजेपी अशें हाडल्या हे तुमकां त्रास आणि तुम्ही लोकांनी थोडे हाडल्या वोट मारून आता तुम्ही हे त्रास भोगता हे फुडें शादू जा लोकांक गोंयच्या लोकांक सगळ्यांक सांगता बीजेपी पार्टी केन्ना हाडूंकूच नाका बीजेपी हाडीत फुडें तुमकां 5 वर्सां रावपाचें ना गोंयांत हांगा जालें इतलें